राया, तुझ्या राज्यांत एकलो ग्रेस्त मनीस आसा. देवान ताका जायतें दिलां. हजार हजार गायो, बोकड्यो, सर रितीची जानवरां, इतली ग्रेस्त काय देवान ताका दिल्या. पूण ताजो एकलो शेजारी, एकलो दुबळो मनीस, ताज्या लागीं आसा केवल एकच एक ल्हानशी शेळी, ल्हानशी बोकडी, आनी ती ताका दूज जावन आसली. तितलो मोगान तो त्या बोकडेच्या पिलाक पळयतलो. हो ग्रेस्त मनीस ताज्या घरा एक सैरो आयलो आनी सैऱ्याक जेवण करून दिवच्या खातीर ह्या ग्रेस्त मनशान शेजारच्या त्या दुबळ्या मनशाच्या एकच एक बोकडेच्या पिलाक तो सोडून हाडटा. ताका जिवेश मारून आपल्या सैऱ्यांक तो जेवण करून दिता. आतां राया, तुवें त्या दुबळ्या मनशाक नीत करून दिवंक जाय. तुवें त्या दुबळ्या मनशाक नीत करून दिवंक जाय. राय दावीद आपल्या सिंहासनांतल्यान उठता आनी सांगता, खंडीत जावन तसलो तो ग्रेस्त मनीस मरूंक जाय. कित्याक ताणें दुबळ्या मनशाचेर सोरलां. देवान ताका इतली आस्त बदीक दिल्यार ताणें दुसऱ्यांचेर सोरूंक नजो आसलें. तो व्हडलो नातान प्रवादी दाविदाक सांगता, राया तुंच तो. देवान तुका इतली आस्त बदीक दिल्या, देवान तुका इतली ग्रेस्त काय दिल्या, जाल्यार तूं सकडी सोडनो त्या उरियाच्या बायल्या फाटल्यान गेलोय. उरियाक तुवें जिवेशी मारलें. मोगाच्यानो पोरण्या सल्ल्यांत सांगची एक आपुरबायेची काणी, आनी ही काणी एक वोपार जावन आसा. तर वोपार म्हणल्यार कितें? वोपाऱ्यो म्हणल्यार काणयो. काणयो आनी असल्या काणयांक दोन अर्थ आसात. एक पयलो अर्थ उतरांचो अर्थ आनी दुसरो अर्थ गुंडायेंत लिप्योन आसलो अर्थ. आनी असली काणयो सांगतना वा वोपारी सांगतना जेजून सडावत डोस दिवच्या खातीर वोपाऱ्यो दिल्ल्यो. डोस आमच्या साद्या कोंकणी उतरान आमी सांगता डोस दिवचें. लोव पातोर मांड उलोवचें. बाय आज बारी बरें करून तूं सोंपताय. सोबी दिसताय म्हणून अर्थ न्ही, मेका पिल्ल्यान चड जालें म्हणून अर्थ. जर तर कोणें दादल्यांनी थोडे फावटी पांयांचे आमचे पॅण्टाचे इल्लेशे मोडचून वयर दवरल्यार आमी थोडे फावटी सांगचें आसा, आज बारी पावस आनी वारें खंय, म्हळ्यार तुजे पांयाचे पॅण्टाचे तुवें कोळून वयर दवरलें तें सकयल घाल म्हणून अर्थ. तें नीट सांगूंक ना. तें अशें वोपारीन पातोर उडोवन सांगचें, डोस दिवन सांगचें. आनी असल्यो जायत्यो फावटी आमी वोपारता दुसऱ्यांक डोस दिवन उलोवचें, नीट सांगूंक नाका. जर तर कोणी चड मोठी जाल्यार इल्लो बारीक जाल्ले बरी दिसता न्ही, हाचो अर्थ तूं बारीक जालाय म्हणून न्ही, हाचो अर्थ तूं इल्लो मोठो जालाय, बारीक जा. नीट सांगूंक ना, अशें डोस दिवन उलोवचें. आयच्या वांजेलांत जेजू डोस दिवन उलयता. एक वोपारी मुखांतर लोकांक शिकयता. आनी ही काणी जायते फावटी आमी आयकल्या जावंक पुरो. आनी ह्या काणयेंत दोन अर्थ आसात. एक वयलो अर्थ, वयल्या वार अर्थ. ती काणी हर एक फावटी आमी आयकतना आमी समजता रायान आपोवचे जेवणाक, ताज्या पुताचें जावंक पुरो, ताज्या दुवेचें जावंक पुरो काजाराक. पूण लोक येना तांचे काणयो सांगून, तांचे कामां सांगून लोक भायर सरवेता. कोणी काजाराक येनात. निमाणे वाटेर आसता सकडांक धरून हाडून येता. कित्याक काजाराच्या सालांत लोक आसल्यार मात्र काजार सोंपता. आतां कोरोनाचो वेळ, सरकाराची रूल आनी रेगुलो आसात. काजाराच्या दिसांक केवळ काजारांच्या फंक्शनाक कितले जाणां? 50 जाणां मात्र. मोरणाक खाली 20 जाणां. आनी हाजे आदी इल्लेशें पयलें आशिल्लें मोरणाच्या मिसाक खाली 10 जाणां आनी काजाराक 20-25 जाणां. आनी सबार जाणांनी सांगलें आसा, काजार बरी जायना फादर. लोकूच ना, एक संतोश ना. चड लोक आसल्यार संतोश. हे वयल्या वर अर्थ. जेजू एक काणी सांगची काजारांची. हाजो गूंड अर्थ कितें हो आमी आज जाणा जावया. कित्या खातीर जेजू ही काणी सांगून लोकांक
कितो खंयचो मॅसेज ताका दिवंक जाय, कितें लोकांक शिकोवंक जाय, ह्या विशयांत आमी आज समजून घेवया. हांवें प्रस्तावनान सांगिल्लें आयची लितुर्जी आम्हा सर्वांक आपोवण्या विशयान शिकयता. आपोवणें कसलें तें आपोवणें. जो देव जाणा आसले जेजूच्या वेळार देवान तांकां विंचलां, ती विंचली परजा देवाक मोगाची परजा सर्व लोकां पैकी इस्रायल परजा जो देव जनांक भोव पवित्र जनांक देवाची भुरगीं. त्या देखून आमी कोणाकच भिवची गरज ना. देवूच आमचो बाप. त्या देखून आमी कितेंय केल्यार आमकां चलता, कित्याक आमी देवाची भुरगीं. देवान विंचलें सारकें, पूण हाच्या फाटल्यान एक अर्थ आसा. जायते फावटी देव लोकां लागीं करार करता. करार करून सांगता, हांव तुमचो देव, तुमी म्हजी परजा. पोरण्या तेस्तामेंतांत हर एक फावटी देवा आनी मनशा मदें करार जाताना, ते एग्रीमेंट जाताना आजची उतरां आसा, हांव तुमचो देव, तुमी म्हजी परजा. आनी तुमी दुसऱ्या कोणाकय मान करूंक ना, ना मान करूंक ना. त्या देखून 10 उपादेशी आसात. पयल्यांचे 3 उपादेश देवाक संबंध जाल्ले. देव एकानी जा देवाक मान दिवं, कित्याक हांव मात्र तुमचो देव, दुसरो कोणी ना. जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 7 वळ 20 आनी 3 वा उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 17 वळ 7 आमकां अशें सांगता, हांव जावन आसा तुमचो देव आनी तुमी म्हजी परजा. हेब्रावांचो ग्रंथ वाक्य अध्याय 11 वळ 6 देव सांगता, तुमी म्हजी परजा आनी हांव तुमचो देव. हांव तुमचो देव म्हणून सांगूंक म्हाका लज वा भिरांत दिसची ना. तुमी कसलेंच जावंक पुरो, तुमी कसलेंच जिवीत जावंक पुरो, बरें जिवीत तुमी जियेता जावंक पुरो वा खोटें जिवीत तुमी जियेता जावंक पुरो, पूण हांव तुमचो देव. आनी तुमी खोटें जिवीत जियेल्यार तुमचो देव म्हणून सांगूंक म्हाका लज येवची ना. त्या देखून जो देवांक एक रेगुऱ्यो आशिल्ल्यो, रू देवांक कायदो आशिल्लो, त्या एकानी जा देवाक मान करूंक. आनी हो कायदो तांणी पाळूंक ना. त्या देखून जेजू वापारींच्या मुखार सांगता, रायान तांकां आपोवणें दिल्लें लग्न सलाक येवंक आनी जेवण जेवंक, पूण हो लोक येवंक ना. एक कारणां दिवन गेलो. जायते फावटी देवाची गरज म्हाका ना म्हणलें चिंताप येवन वचोंक पुरो. केवल पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार, जिणें सलवल्ल्या वेळार देवाची गरज म्हाका चड भक्त जावंक पुरो. पूण म्हज्या जिवितांत बरे दीस आयिल्ल्या वेळार, म्हज्या जिवितांत देवाची कृपा आनी आशिर्वादां पडल्या वेळार आय डोंट केअर. म्हाका कांयच नाका, पुरा म्हज्या लागीं आसा. आनी असल्या मनशांक, स्वार्थी मनशांक, दुरहंकार मोतींत अहम आसल्या मनशांक देवाची गरज दिसना म्हणून चिंताप येवच्या लोकांक आयच्या वापारी मुखांतर जेजू सांगता, तुमकां देव कश्ट दितलो मात्र न्ही, तुमचे सगळ्यांच नाश करतलो. आनी दुसरो पार्ट जावन आसा, लोकांक वाटे देगेर आसल्या लोकांक हाडन हो राय जेवणा साला कापून हाडटना थंय एकल्याक सांगता, साकरा तूं इश्टा तूं कसो हांगा भितर सरलोय काजाराचे वस्तूर नासतना. जायते फावटी आमी चिंतूंक पुरो, काजाराचे वस्तूर घालून कशें येवचें ह्या मनशान. काम करतलो वाटेर आसल्या सगळ्यांक धरून आपोवन हाडलां काजाराच्या सालाक, तर काजाराची मुस्तायकी कशी येवची. आमच्या नॉर्थ इंडियांत एक रिवाज आसा, हिंदवांच्या धर्मांत थोड्या काजारांनी पुरा थोड्या स्टेटांत आसा. लग्न सालाक भितर इकच्या पयलें दादल्यांक एक तांचे पेटा करून घालतात. आमकां साऊथ इंडियांत ते ना, ती रिवाज ना, पूण नॉर्थ इंडियान थोड्या कडेन आसा. लग्न सालाक भितर इकल्या वरींच ते पेटा घालूंक आसा वयर. जाल्यार तुमी 3 इडियट्स पिक्चर पळया, तांतूय आसा तशेंच. ते नॉर्थ इंडियान तसली बरो संवय आसा. वांजेलाचे वयर शिकले थोडे शिकपी सांगतात, जेजूच्या काळार पयल्या शतमानांत असली रिवाज आसली. लग्न सालाक रिकच्या पयलें त्या गुरसो वडिलान थोडी मुस्तायकी दवरूंक आसली. त्या लग्न सालाक त्या रिकच्या हर एकल्यांक मानाची आनी गौरवाची मुस्तायकी ती आसली जावंक पुरो. पूण हो एकलो मनीस भितर रिकला, पूण तसली मुस्तायकी घालूंक हो आयकोना. जावंक पुरो, चिंतूंक पुरो, म्हजे लागीं म्हजी मुस्तायकी बरी आसा, हांवें कित्याक ती मुस्तायकी घाली जाय. आनी तसल्या मनशाक
जेजू क्रिस्त सांगता ह्या काणये मुखांतर ताका भायर उडया. तर हाजो गूंड अर्थ कितें, ह्या दुसऱ्या पार्टाचो गूंड अर्थ कितें? दुसरो हो गूंड अर्थ जावन आसा आमी. पयले सुवातेर आपोवणें दिल्ल्यार हांवें आपोवणें दिलें ताजे इश्ट मंत्रांक देवान विंचून काडलें इस्रायल प्रजा. देवान तांकां तिरस्कार केले उपरांत देव हर एकल्यांक आपयता, हर एकल्यांक ताज्या कुरपेच्या जिवितांत जिवोवंक आपयता. आनी त्या देखून हांव एक याजक जावन हांव याजकाचें जिवीत, तुमी लायक जावन लायकांचें जिवीत जिवोवंक आपयता. पूण हर एकल्यान पाटलाव करीत त्या न्ही देवाक. आनी हे कुरपेचें जिवीत जिवोवंक 7 कुरपेच्यो जरयो देव आमकां दिता. केवल 7 कुरपेची जर, प्रमुख जर जावन आसा देवूस, आनी 7 कुरपेची जरयो जावन आसात 7 साक्रामेंत. आनी ह्या 7 साक्रामेंतांद्वारे देव आजुनूय आशिर्वाद दिता आनी ताजी कृपा लोकांक दिता. कशें? हातूंत 3 साक्रामेंत आसात, केवल एकच पावटी घेवचो. पवित्र स्थान, क्रिस्म आनी याजकांची दिक्षा ही केवल एकच फावटी काणूंक. दुसरे फावटी तिसरे फावटी घेवंक ना. उरले 4 साक्रामेंत आसात, जायते फावटी घेवयेत. लग्नाचो संस्कार मात्र एकच काजार अनलमेंट जाल्यार, वा जर तर दादलो वा स्त्री ताज्या मदलो एकलो मरण पावल्यार दुसऱ्यां काजार जावयेत. तवळ मात दुसरे फावटी लग्नाचो साक्रामेंत घेवयेत. उरले साक्रामेंत जायते फावटी घेवयेत. क्रिस्त प्रसाद, कुमसार वा पिडेस्तांची मागणी, हर एकल्यांक कोणाक जी गरज आसा ती घेवयेत. पूण जायते फावटी आमकां पाद्र्याबांक मेळटात. थोडे भोव प्रभू क्रिस्तांव सदां मिसाक येवचे आनी आपूण क्रिस्तांव म्हणून सांगचे थोडे मेळटात. हांवें काल्या कुमसार जायचे पाद्र्याबा कडेन. पाद्र्या बी म्हजे तशें पातकी न्ही. हांवें काल्या म्हजी पातकां पाद्र्या बाडा सांगा जाय. त्या देखून 10 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां कुमसार जायना. मागीर कशें सायबा तूं कुमसार जाताय, पातकांची बोक्सणी कशें जाता? हांवें डिरेक्ट देवा कडेन सांगचें, उलोवचें, डिरेक्ट उलोवचें. राती हांगा रावन फोन करचें देवाक, देवा म्हजें मागणें आयक. आनी देव वयर असलो आयकता खंय. सो डिरेक्ट कोणी दुसऱ्या कोणाची गरज ना. डिरेक्ट हांगा हांव देवाक कॉल करून सांगचें म्हजी पातकां म्हाका बक्षी. पूण त्याच देवान ताजी कुरपेची जर साक्रामेंताद्वारे आमकां दिल्यात, त्या देखून हांवें कालतो जायचें. कालतो जावन देवाची वाटेन हांवें चलाचें. जर तर तोच देव बोक्सण्याची सकत कुमसाराद्वारे आमकां दिता, तर कुमसाराद्वारे सर्व क्रिस्तांवांक तो दिता, तर ती जावन आसा देवान दिल्ली वाट, त्या वाटेन हांवें समकत शिवाय म्हाका ती वाट नाका, हांव म्हज्याच वाटेर चलतां. आमी रानाक पावता, आमी आमच्या पावूंक जाय जाल्या कडेन आमी पावना. क्रिस्ती जिवीत समकोंक, त्या जिवितांत चलोवंक 7 साक्रामेंताच्याच वाटेन आमी चलोवंक जाय. आनी क्रिस्त जावन आसा प्रमुख साक्रामेंत. त्या देखून मोगाच्यान थोडे फावटी म्हज्या जिवितांत एक अहंकार आसता, हांव कितेंय करूंक शकता, म्हज्या लागीं जायते पयशे आसात, त्या देखून हांवें मिसाक हे जाय गी, आयतारा मिसाक हे जाय गी, म्हाका साक्रामेंत जाय गी, हाजी पुरा गरज आसा गी, हाजी पुरा गरज दुसऱ्या, म्हाका गरज ना. जर तर 2 फावटी कोरोना आयल्यार जीव वयर सकयल जाताना देवाचोय सकडोंचो उडास येता. त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणी, आयचो ही वपार जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका ह्या वपारी मुखांत तिळसूंक आशेता. पयले सुवातेर हांवें देवाक कालतो जाय. दुसऱ्यान म्हजे लागीं आसा तो स्वार्थ मनोभाव, हांवूच म्हणलें मनोभाव, ते अहम, आई सेंटर्डनेस, सेल्फिशनेस, सेल्फ सेंटर्डनेस, हे सर्व पयस करी जाय. तो वळ मात्र त्याच देवाच्या वाटेन समकोंक आमकां साध्य. आनी अशें बरें जिवीत, बरें क्रिस्ती जिवीत आमकां जिवंक साध्य आसा. त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणी, आपोवणें हर एकल्यांनी आमी स्विकार केला. देवान दिलें आपोवणें आनी आमच्याच पवित्र स्थाना वरवीं हे आपोवणेंत आमी समकोंक आमी प्रारंभ केला. तर शेवटाक आमी पावया, त्याच देवाच्या वाटेंत आमी चलोवया आनी बरी क्रिस्तांव जिणी जियोवन सरकाराजांत रिगोवन देवाच्या मुखार संतोशान जिवोवचे भाग तोच देव आमकां दिवं दी.